भगेवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतलें बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आपोस्तलांची सतमंता. सतमंता देवाक सर पदवेदार बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरी गर्भेत संभवलो अंकार मरयेतान जन्मलो पोन्स पिला ताका खाल ताणें कश्ट सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ले मोदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवबापाच्या उज्याक बसला थंय तांव जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुन्सुबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्याक खतोली पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिव नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमीदेव तुजें सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. दनपरां 3 वरांचें मागणें. तुवें प्राण केलो ये जेजू पूण आत्म्याच्या जिविताची जर वाळून आयली आनी काकुळतीचो सागोर अख्ख्या संवसारा उक्तो जालो. हे काकुळतीचे जरी आनी थळ नातिल्ल्या दैवी काकुळती सगळ्या संवसाराक वेडो मार आमच्या पसो तुकाच तूं खाली कर. आमच्या काकुळतीची जर जावन जेजूच्या काळजांतून उपजल्ल्या ह्या अमोलीक रक्ता आनी उदका तुजे थंय हांव बरो वसतां. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता आनी हे भगवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता आनी हे भगवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता आनी हे भगवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजू काकुळतीच्या राया हांव तुजेर बरवसतां. आमेन. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या अती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा पासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजू काकुळतीच्या राया हांव तुजेर बरवसतां. आमेन. दैवीक काकुळतीच्या होगलापाची लदीन. तुमची जबाब हांव तुजेर भरवसतां. हांव तुजेर भरवसतां. बापाच्या गोपातावन उमाळचे काकुळती हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती देवाच्या संपूर्णपणा हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती आटापूंक नजो जाल्ल्या मिस्तेरा हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती त्रियेक देवातावन उमाळतेल्या झरी हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती मनशाच्या वा देवदूतांच्या समजणेक मिकवोवच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती जाचेतावन जीव आनी संतोष उमाळता हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती सर्गाप्रास बऱ्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती खुणा आनी अजापां करतेल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती अख्खे विश्व आटापच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती जेजू थंय ह्या संवसारी देंवुल्ल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती जेजूच्या काळजाच्या उक्त्या गायांतल्यान वावुरल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती आमा पात्यां खातीर जेजूच्या काळजान उमाळून आसच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती पवित्र येवकरिस्तान गुंड भरून आसच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती पवित्र सभा घडिल्ल्यांत आटापलेले हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती पवित्र स्नानाच्या संस्कारान दिसच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती जेजूचे कृपेन पवित्रपण लाभोवच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती जिनी भोर आमचे सवे आसच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती मरणा वेळी आमकां पोटलून धरतेल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती आमकां आमर जिवीत दितेल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती आमच्या जिणयेच्या हर एका घडये मेळच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती आमकां यमकोडांतले राखतेल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती धारून पातक्यांक मोवाळावच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती आंजांक आनी सांता भक्तांक विस्मितां करतेल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती देवाच्या आटापूंक जायनातलेल्या गुटा हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती आमचे किरकोळायेंतले आमकां ऊंच काडच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती संतोषाच्या आनी उल्हासाच्या आरंभा हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती आमकां कांयच नातल्यांतले अस्तित्वाक हाडटना दाखयल्ल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती देवाच्या सर्व कामांनी दिसून येवच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती देवाच्या कामांच्या कुरोवा हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती जाचे थंय आमी सर बुडोन आसाव हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती खंतीभरीत काळजाचे सवकासाये हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती निराश भोगच्या आत्म्याच्या एकच भरवशा हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती भियामध्ये शांती समाधान दिवच्या काळजाच्या भरवशा हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती भाग्यवंत आत्म्याक उल्हासान भरतेल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळती भरवसूच ना म्हूण आशा खंडल्यारी भरवसो उपजायतेल्या हांव तुजेर भरवसतां. मागणे. ये जेजू, कुर्सार तावन तुवें तुज्यो काकुळतीच्यो झरी घसघसीत देंवयलोय. ये काकुळतीच्या भंडारा, तुज्यो काकुळती आख्ख्या मनशाकुळाक उदंड मापान दी. जेजूच्या काळजातावन वाळतेल्या रक्ता आनी उदका तुजेर हांव भरवसतां. आमेन. नोवेनाचो चवथो दीस. जेजू म्हणटा, म्हजेर भरवशी नातल्ल्यांक आनी म्हाका वळखनातल्ल्यांक आज तुमी म्हजे सरसीन हाडा. हांव म्हज्या पाशावाच्या वेळार तांचे विशयान नियाळतलो. तांच्या मुखले जिणयेचो उत्साह म्हज्या काळजाक समाधान दितलो. म्हज्या काकुळतीच्या दर्यांत तांकां आज तुमी बुडया. मागणे. भोव दयाळा जेजू, तूं जावन आसाय उजवाड सगळ्या संवसाराचो. तुका येदोळ पर्यंत वळखनातल्या आनी तुजेर पातयेनातल्या सर आत्म्यांक तुज्या मोवाळ काळजांत आसरो दी. तुज्या कृपेची किरणां तांच्या मोतीक प्रकाश दिवन दीत. अशें आमी समेस्त एक जावन सांगाता मेळोवन तुजी विचित्र काकूळ साको पावाशें कर. ससनाच्या बापा, तुका वळखनातल्या आनी पातयेनातल्या आत्म्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. जेजून तांकां ताच्या काळजांत आसरो दिला. तांकां जेजूची शिकोवण मेळाशी कर. जेजूच्या उतरां मरिफांत तुजो मोग, बोगणांत आसचो आनंद तांणी समजाशें कर. तांणी समेस्तांनी तुजी उदार काकुळट जोडून तुका ससनाक वर्णुचें भाग तांकां फावो कर म्हूण आमी परतता. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.